हाय फ्रेंड्स, नमस्ते. आज हांव मशिंगा सांगा पाल्याची मुद्द करून दाखयता. मशिंगा सांगा पाल्लो म्हाका इतलें हाण दिलें. हांव ताजे नारू ते देंट पुरे काण पाल्लो अशें दवरलें. हे 2-3 वेळा धुल्ले. आतां आनी हे कट्ट करून हांव घालता. अशी सन्न अशी कात्रीन हांव कट करता. अशी मागीर ताका वाटूच्या कसकसन जेवका म्हूण सांगता. मातसो सन्न कुटू जेवका म्हूण काय ना, मुद्दो ते शित्ता तेलाक शित्ता. मागीर हांव एक 2-3 कप तांदूळ पोळे तांदूळ तिंबून धुवन दवरला. मागीर वाटूच्याक 2 वळ्याचे सोय, मागीर इतली मिरसांगी, चिंचाम इतले रेडी करून दवरले. चूर हिंगा उदक घालता, मीठ घालता. हे परत मागीर दाखयता. ट्रान्सफरेर हांवें पुरे कितले सांग कट करून मागीर दाखयता तुमकां. हांव आतां वाटूचे इतले सोय काडून दवरला न्हय. हांतू हांवें हे मिरसांगेनी चिंचाम घालता. थोडे हिंगा उदक घालता आनी थोडे उदक घालून सुकेच वाटीत मसालो. हे पळय कट करून शिजला. हे आतां मागीर हे मसालो वाटून घेतरी हे तांदूळ हाका घालून घेवन ते गुंचे कितें तितले उदक घालून सुके जेवका ते मस्त पातळ जेवणाचे अशें करून तुमकां दाखयता हांव. पळय ते मसालो सुकोवचे शिजले. आतां हाका तांदूळ व्हरून तांबयलेले तांदूळ आसा पळय, हे थोडे घालून घेवन हांव वांटून घालता. मसालो पळय ती अशी मसालो वांटून गेल्ले. मीठ घाललें अशी हांवें. आतां हाका थोडें मीठ घालता. आतां पास ಸ್ವಲ್ಪ गर्र करता. मसालो वाटून गेले. आतां हे पाल्लो कटकोन आनी दवरला पळय ती ताका हें मिक्स करया. हाका मीठ पुरे घालचे पुरे घाल्ले. हा पुरो मसालो घालनी. मसाल्याची चेड आसा म्हळ्यार पाल्लो कितले आसा ताका समजावन घाल काय हांवें तशें जेवण. ते मसालो भरलेलो आसा पळय ते तुमी ताका कशें मिक्स करून सन्ना पोळ्याने करूं शकता. पेयावू आनी तुमगेलें कीर आसल्यार कीर साल कशें घालून सन्ना पोळे करूं शकता. म्हाका मस्त करून वेस्ट करची नाका म्हणून इतलें जालें. हांवें खेळी पान मेगेला कांदिल्लें आशिल्लें ते पुरे हांवें चंद करून ताजी काड्डी बरें कट करून धुवन पुसून दवरला. आतां हांव हे अशें करचें, अशें करचें, अशें करून अशी मडचें. तशी पुरे तशी करचें. आनी पेडावणात उपकान इडली पुरे शिजयता न्हय तशीच शिजोवचें.
अशी मडचिले अशी मडचिले आणि चिके गट्टेस ना जाल्यार मागीर सोडून वचना मागीर पुरे जाता तुमकां दाखयता. आतां पळय ती हांव कायली दवरली तातूंत उदक घातलें उदक चपचें दवरलें उदक होवन गेल्लें. आतां आमगेलें एकाची हें मुद्द्याचें आनी दवरता हांव. पळय ती अशी पुरे कळंत दवरलें. आतां हें धांपून दवरया. हे एक 25 मिनीट शिजका जाय तर बरें शिजून घेता तुमकां दाखयता. पळय ती एक 15-20 मिनीट जालें. हे समज वयर येता आसत जाल्यार मागीर हें शिजून आसता. पळया शिजला. आतां म्हाका खून आसत तुमकां कारण दाखोवचें आनी जायना. मस्त खून आसलें. म्हाका लागता की पळयता हांव. असो जायसो आनी हांव आनीक एक 10 मिनीट शिजय दवरता मागीर काडटा. हाजे जेवणाक आमकां शीत तोय मागीर मुद्दो मशिंगा सांगा पाले मुद्दो. बाय. पळयलो तुमी मशिंगा सांगा पाल्याचें डांगर केला तांबडी केला सोनापड केला मुद्दे कर नाशिल्ले जाल्यार तेवूय तुमकां करून दाखयलें. कोण पळय ती. बाय.